आयज आमी ह्या जाग्यार एकठांय जावन भोव करून आमी पणजेचे फिरगोजेंतली भाव भयणां ही पवित्र मिसाची भेट बापाक भेटयता आनी मिसाची भेट बापाक भेटयतना आमी आमचीच भेटोवणी बापाक आमच्या करता आमी आमचीच भेटोवणी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पिता आनी ह्या बापाच्या पुताचे मिसांव आमच्या हातांत घातलोलें आसा तें आमी शांती पावूंक जायते शेगूण जे गरजेचे आसा आमकां ते आपणावंक आमी सोदता आनी देखूनच आयज आमी हो विशय घेतला ल्हानविकाय आपणावया आनी स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरुया इंग्लीश भाशेन हो विशय असो घातलेलो आसा एम्ब्रेस ह्युमिलिटी टू एंटर द किंगडम ऑफ गॉड ल्हानविकाय हो शेगूण चड म्हत्वाचो आमच्या जिवितांत आमी जायते पावटी देखता जायते मनीस आपणाची शक्ती भायर काडून चलता भोंवता जियेता आपणाचें व्हडपणूच सांगता दुसऱ्यांक किकोंत करता दुसऱ्यांक मातूय मोल दिना असले मनीस कोणाकूच बरें लागना असल्या मनशांचो उगडास कोणूच करिना पूण फकत वायट ताचें उलयतले तो मेल्या उपरांत तो मनीस असो तसो आसलो पूण एक सादो मनीस बऱ्या काळजाचो आनी बऱ्या मनाचो सगल्यांक आदाराक पावता सगल्यांक उलो करता बरी जाप दिता आस्तें तोंड मुखामोळ दाखयता कितलोय ल्हान गरीब तो जावं असल्या मनशाचो आमकां उगडास याद सदांच उरता असले मनीस आमकां आवडटा जाल्यार देवाकूय ते आवडटा देखूनच भाव भयणीनो स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सोरोंक हो काल्तिकायेचो ल्हानविकायेचो गूण शेगूण चड गरजेचो आनी म्हत्वाचो जेजून अशें म्हटलेलें आसा ह्या ल्हान सुपुल्ल्या भुरग्यां भाशेन तुमी जरी तर जायना जाशात जाल्यार स्वर्गराज्यांत तुमी भितर सरची नात देव आमकां दोळ्या मुखार एक नामणो दवरता भाग्योन फ्रांसीस शावियराचो आनीकूय जायते नामणे आसा पूण ह्या समयार जेन्ना ताच्या पवित्र रेलिकाचें एक्सपोजिसांव आमी करता समरोपता तेन्ना हो भाग्योंत आमकां ओडून हाडटा ताचें सादेपण ताची ल्हानविकाय ताची खालतिकाय ताचें जिवीत कितले भाशेन तो मोटिफाय करून जेजू ताणें दिलो देखूनच आमी हो विशय आमी घेतला इस्पोजिसांवाचो वी आर मेसेंजर्स ऑफ गुड न्यूज बरे खबरेचे आमी परगटणार आनी बरी खबर आमच्यांनी परगट करूंक जाता आमच्या जिविताच्या देखींतल्यान देखूनच आमी जो तर आमच्या शेजार सामाऱ्यांत आमच्या समुदायांत आनी दुबावना आमच्या समाजांत
आनी ज्या ज्या जाग्यार आमी आमचो वावर धंदो करता थंयसर जोतर आमी हे ल्हानविकायेचें जिवीत आमी जियेल्यार कितल्या जाणांक आमी ओडून हाडटले जेसूशी, कितल्या जाणांक आमी ही सोर्गींची वाट आमी दाखयतले आनी सोर्गींचो राजाचो धारवंटो आमी उक्तो करतले. जेजून अशेंय म्हटलेलें आसा, ह्या ल्हाना भुरग्यांक तो तुमी वायट देख दिशात जाल्यार हो मनीस जल्मूक नासलोच जाल्यार बरें जावपाचें. उताच्या गोळ्याक फातर घालून ताका दोरयांत उडयल्यार अदीक बरें जावपाचें. देखून आमी नोमणे जावंक जाय ल्हानविकायेचे कालतेपणाचे. आमी सुद्दां हय जायत आमकां स्वर्गार दारवंटो उक्तो जातलो आनी आमी भितर सोदतले देवाच्या राज्यांत. जायते आमकां पॅरेबल्स आसा, जायते आमकां घडण्यो पवित्र पुस्तकांतल्यो आमकां मेळटा. एकलो फारिझेव, एकलो पुब्लिकान पातकी, तो ओत थंयसर दारवंटो आसा कोनशाक, थंयसर तावन आपणाचें ओड्डें बडयतालो, सायबा हांव पातकी. आनी दुसरो फारिझेव म्हणटा पळय तो सारको वेदी मुखार आसलो, हांगासर आसलो. आत आपणाचें विस्तारतालो आनी म्हणटालो व्हडलें शक्ती दाखयतालो, आपणाची ती कापासिदाद दाखयतालो. आपूण कितले सॅक्रिफीस करता, आपूण कितले उपास करता, आपूण कितली डोनेशनां दिता, आपूण कितले दुडू दुसऱ्यांक वांडटा, दावो वांडटो. हांव त्या कोनशाक आसा त्या मनशा भाशेन न्हय. आनी जेजून हें सगळें ऑब्जर्व केलें आनी जेजून पोरजेक सांगलें, जाणा तुमी देवाक कोण मानवलो पळय तो मनीस आपणाचें काळीज बडयतालो, आपणाचे दोळे धामतालो, आपणाच्या दोळ्यांनी नदर पर्यंत तो घालूंक सोदिनासलो. आनी न्हय तो मनीस नाजूक आंगुस्त्रांनी न्हेसलोलो आनी रायट इन फ्रंट मोदेकोत आसलो ना. हें कितें जेजू सांगता तें खरें. आयज आमच्या मनान तें वेतोलें, वो आयज ह्या वेळार आमी आयकून तें आमी मागीर विसरतले. आनी बागेवन पावलू फिलिपकारांक बरोवन अशें सांगता, ल्हानविकायेन चलात, ल्हानविकायेन जियेयात, and never think that you are better than others. Never think that you are better than others. तो कोण? हांव केदो व्हडलो, असलें आमचें चिंतप, असली आमची वागणूक, असली आमची चाल. आनी आयची वासमाजूतर आमी दोळ्या मुखार हाडीत जाल्यार पयलें तशें गॉस्पल शुभ वर्तमानांतलो आमी एक पॉयंट घेवया. तो म्हटल्यार जॉन बातिस्ताचो ल्हानविकायेचो शेगूण कितलो वयर वता, कित्याक जेजून ताका वाखाणलो, जेजून ताची तोखणाय केली. आनी खरेंच तो जावन आसलो ओरोनांतलो आड्डोतलो ताळो, ताणें सर्वेस्वराचो रस्तो तयार केलो. आनी पयल्या वाचपांत देव सांगता पोरजेक, भियेनाका, हांव तुमकां सांगाताक आसा, तुमकां उदक पिवंक पादिसार जाता, तुमी जेवणा खाणांक पादिसार जाता, तुमकां सांडलोलीं आसा, हांव तुमकां विसरचो ना. कित्याक तुमी कालतेकायेन चलता, कालतेकायेन ल्हानविकायेन जियेता. जें कितें तुमकां जाय तें हांव फावो करतलो, हांव तुमकां तें दितलो. आनी खरेंच अशें देव करता. सुकी जमीन, शेतां सुकी, तातूंतल्यान जोरी फुट्टा, झाडां जाता, रूख जाता, फळां मेळटा. हो तो देव मोगाचो. तो कालत्यांक वयर उबारता. मारयेचें जिवीत तुमी पळयलां, मॅग्निफिकत म्हटलां तिणें. थंयसर कितें ती म्हणटा,
तुवें ल्हानांक कालत्यांक वयर काडले आनी सोदरेर बसलेल्यांक शेवटिले. आनी तशेंच तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता पेद्रूची उतरां बागेवन पेद्रू आपणाचे चिटीन बरयता आनी तींच उतरां बागेवन जाकोबूय आपणाचे चिटीन घालता. बागून पेद्रू अशें म्हणटा, गॉड रेजिस्ट प्राऊड. म्हणजे मनीस जे गोरवान बोल्लेले आसा पळय ताका तो शेवटिता, पयस उडयता. हें खरें भाव भयणीनो आमकां गमतलें एका दिसा. आनी त्या खातीर देवाचें उतर आमच्या रोगतान, आमच्या हाडांनी, आमच्या आणखोळ्यांनी भितर वचोंक जाय. आनी तेन्ना देवाक आमी मानवतले. तर भाव भयणीनो, जें कितें आमी नियाळटां तें मनान आमी घेवया आनी हो इस्पोजिसांचो सोयेग संदी बरी आमच्या जिविताची दवसुर्दी करूंक मन नवें घेवया. पवित्र सोबेची नवी वाट आतां कात धरून चलुया. वी आर ऑल वन, वी आर ऑल इक्वल्स. अंतर ना, वेगळो जार ना, पूण एकूच मन, एकूच काळीज. देखूनच हो विशय एम्ब्रेस ह्युमिलिटी टू एंटर द किंगडम ऑफ गॉड. ल्हानविकाय आपणावया, स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरुया.